आनी सोल्युशन येवंक ना जाल्यार आमी निमाणें सोल्युशन दवरलां की प्रत्येक टॅक्सीकार जो आहा आपणाचें परमीट सरेंडर करतलो आनी सरकारा कडेन मागतलो की आमकां 7th पेच्या हेचेर आमकां दवरूं नाका, आमी 5th पेयाचेर काम करपाक तयार आहा, आमकां काम धंदो दिवचो. 8 दिसाचो टायम दिल्लो आहा. 8 दिसां भितर थंय आमकां आफोवन हाडलें आनी कितें सुटावो केलो जाल्यार बरें आहा, नाल्यार 11 आनी 12 तारखेर आमी पर्यटन भवनाच्या फुडल्यान एजिटेशन करपाचें आहा आनी तेतून फुडलो निर्णय घेवपाचो आहा. म्हाका सरकाराक इतलेंच म्हणटालें, लुटारूच किंवा माफिया म्हणटा आसतना हेंच फोर मातशें चिंतून उलोवचें. इतलेंच म्हणटा, हे फावटी जें जातलें न्हू तें बायल भुरग्यांक घेवन आमकां येवचें पडटलें. तेज्या पयलीं आमी पयर आमची मिटींग जाल्या तेजेर एक मेमोरंडम दिल्लो आमी ताका. 7 दिसां भितर आमकां आफोवन व्हरून कितें तरी सोल्युशन काडपाक तेणी हें करचें, विचार विमर्श करचो. तेन्ना आमची इतलेंच मागणी आहा, आमी 7 दीस रावतले, तेज्या नंतर आमी जें कितें आंखलां तें आमी करतले. हें हो मेमोरंडम आमी धाडलो.